वजन चड जाता. मस्त जाणांक हिंदुवांक जावं दी क्रिस्तांवांक जावं दी मस्त जाणांक इस्रायलाक येजे म्हणून मस्त अशें आसता. म्हजे इंस्टाग्राम. हाय नमस्कार, कशी आसात सगळां? हांव तुमचे रोहिणी उलयतां इस्रायल तावन. मस्त जाणांनी मेसेज केल्ली की ओ तुका कोंकणी येता गी, तूं कोंकणी खंयचे कोंकणी उलयताय? गोंया कोंकणी गी कडियाळ कोंकणी गी म्हणून. हांव जल्मल्ली कारकोळांत, सो म्हाका येवचे कारकोळांत कशें उलयतात गी ते कोंकणी म्हाका येता. मस्त जाणांनी विचारलें तूं तुळू हिंदू तुका कशें उलोवंक तूं शिकलें गी म्हणून. म्हाका कशें कोंकणी येता गी म्हणून मस्त जाणांनी विचारलें. हांव ल्हान तावनूच कोंकणी उलयतां. म्हळ्यार हांव कोंकणी म्हळ्यार हिंदुवान ती कोंकणी आसात, देखून हांव क्रिस्तांवचें म्हणलें नांव काडटां. बेजार पावना नाकात. क्रिस्तांवच्या मिडलांत इस्कालांत वतेली, हांव इस्काला वतली. थंय आमी उलयतना कोणाकी कळनातली की हांव एकली हिंदू म्हणून. तितलें बरेंकर न्हू हांवें उलोवचें आहलें, तितलें खुशयेंत उलोवचें आहलें. बट म्हजें काजर जाल्या उपरांत 20 इयर्स म्हज्या कुळार वचचें जाल्यार एक दीस शेनिवाराचे सांजेर गेल्यार आयतारा सांजेर भायर सरतलें हांव. देखून म्हाका टच सण गेलें तें. म्हळ्यार काजर जाल्या उपरांत तुमकां गोत्ता आमी कुळार वचचें भारी अप्रूप. तशें जावन फस्ट काजर जाताना 2 हप्ते फावटी 3 हप्ते फावटी गेल्लीं. ताच्या उपरांत इले वताना आमकांय येयलें, आमच्या मातारी येयलें वजन चड जाता. भुरगीं ससूमायो मांव हे म्हणून कुटुंब संवसारांत तशेंच जाता. देखून इल्लें टच सण गेलें. बट हांव इस्रायलाक आयली गी ना, हांगा मस्त जाणां क्रिस्तांवांची मेळ्ळी गी म्हाका. परत्यान उलोवंक स्टार्ट केलें हांवें 25 वर्साच्या उपरांत. म्हळ्यार 25 वर्सां हांव कुळार गेल्ली. हांव वता कुळाराक, बट 6 म्हयन्याक एक पुटी ना जाल्यार वर्सा एक पुटी वचचें. कित्याक म्हळ्यार आमच्या भुरगीं इस्कालाक वताना आमकां वचोंक जायना. मागीर गेल्यार आमसरांत एक दिसा वसाजे येजे तेय मस्त टेन्शन येता. सो 25 वर्सां हांव मस्त उलोवना. कोंकणी उलयलें भारी उणें, हांव उलोवंकूच ना. बट केदोळा हांव इस्रायल पावलें गी ताचे उपरांत परत्यान ताची स्टार्ट केलें. एक पुटी आमी उलयल्लें आमकां उडासार आसता तें मागीर कंटिन्यू करयेत म्हणून. मस्त जाणां कशी जाली गी म्हजी कोंकणी पळोवन. सो तुमकां मस्त धन्यवाद. हांव जॉब बगे मस्त इन्फॉर्मेशन दिते आसता म्हज्या इंस्टाग्रामांत. मस्त जाणांक हिंदुवांक जावं दी क्रिस्तांवांक जावं दी मस्त जाणांक इस्रायलाक येजे म्हणून मस्त अशें आसता. म्हजे इंस्टाग्राम पळोवन सगळ्यांक शेअर करा. तुमकां अंतू बरें इन्फॉर्मेशन मेळटलें म्हणून हांव चिंतां.